नमस्कार आणि येवकार आयच्या या पत्रकार परिशदेक हांवें तुमकां सगळ्यांक आपयला आणि तुम्ही येयल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा। आयचो इश्यू जो आसा हेका इश्यू म्हणचो ना, एक बेश्टोच लोकांनी तयार केल्लो, थोड्या लोकांनी तयार केल्लो प्रोपोगंडा आसा। आमी पळयलें फाटल्या दिसांनी खुबशे लोकांनी फुडें येवन उलयलें की देवळां कुशीक, शाळेंक कुशीक, मस्जिदी कुशीक खंय प्रमोद सावंतान बारांक लायसन्सां दिवपाचें थरयलें म्हणून। ह्या गजालीचेर जेन्ना हांव एकदम फुडें गेलो स्टडी करपाक, कित्याक कशें आसता लोक उलयता म्हणून आमी तेन्नाच रिएक्शन कसलें दिवंक जायना, आमकां पळोवचें पडटा ज्यो गजाली उलयता, ज्यो गजाली येता ते गजालीन खरें कितकें आसा आनी मॅन्युप्युलेशन कितकें आसा तें। तर आयज म्हाज्या मुखार एक गजाल अशी आयली की ही लायसन्सां प्रमोद सावंतान दिलीत ना म्हणून। खरें म्हटलें तर 1980s हो प्रविधान जाल्लो, कळ्ळें तुमकां? हो 80s प्रविधान जाल्लो आनी तेन्ना ती बार्रां थंयसर एस्टाब्लीश जाल्ली। प्रमोद सावंतान त्या बारांक ड्युटीज वाडयली, म्हणजे जर 100 रुपया आसा तर तांकां 200 रुपया केले। आनी म्हाज्या नजरेन ही ड्युटी वाडोवन चीफ मिनिस्टर हॅड प्लेड अ व्हेरी गूड रोल। तुमकां प्रश्न पडला आसतलो कसो, आय विल एक्सप्लेन दॅट ऑल्सो। जर 100 रुपया ड्युटी आसलेली थंय तेणी 200 रुपया केली, म्हणजे जर खंयचो एक बारकार दिसाक जर एक 2000 रुपया कमयतालो तर तो 100 रुपया 1000 टॅक्स आनी 1000 ताका प्रॉफीट, म्हणजे देवळा कुशीक, शाळे कुशीक जी बार्रां आसलेली हे मायनसान वचपाचे जे एक योग्य रितीन आणि लिगली जो प्रोसिजर आसलो तो प्रमोदान केलो, ज्या कारणान बार्रां एक्सटेंड जावची ना, बार्रां बंद जातली। तर म्हाजे स्टडी प्रमाणे दिस इज व्हेरी गुड एक्ट डन बाय चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, आणि म्हाका मातूय दुबाव ना अजून नवीन एक्झिस्टिंग लायसन्सां लोकांक गावतली म्हणून। तुमचें कितें आसा जाल्यार विचारा। ओके दोतोर, आमी आतां तुमी म्हणलें की काँग्रेसीन दिल्लें ह्या काळार, त्या काळार कशें आशिल्लें की देवळाची जी बाउंड्री सरावंडींग तितकी डेवलप नाशिल्ली, आनी जेका लागून आतां कशें आसा सरावंडींग बाउंड्री बीन वाडल्या, जेका लागून कितें जाता की बाउंड्रीच्यान 100 मिटर म्हणलें हें खूब कमी डिस्टन्स जालो आतां, ते आमी देवळां तेकोनूच म्हणटा। म्हणून तर ताणें कितें केलें ना, पळय एक्झिस्टिंग लायसन्स, आनी तेन्ना प्रोविधान आशिल्लें, संविधानान तें प्रोविधान आशिल्लें 80s तें जाल्लें बी। आनी जेन्ना अजंबाची गजाल ना, पूण काँग्रेस सरकार तेन्ना सत्तेर आशिल्लो आनी तांच्यांनी हे परमिशनां ग्रांट केल्ली, हें हांगा क्लियर जालें। आतां कितें जालां, त्या बार्रांक प्रमोद सावंत म्हणटा की 200% आमी जर तुमकां ती चलोवपाची 200 ताका एक्सायज फीज लायतलो 200%। हितून जातलें कितें, फीज चड आसल्या कारणान बार्रां चलोवपाचे जे लोक आसा ते कमी जातले, बंद जावपाचे चान्सीस येतले, आनी ज्या हितून आमी म्हणटा पळय आमची धार्मीक भावना बी दुखावतली, ही खंय ना खंय ह्या हितून काबार जावन वयतली। म्हणजे उलोवपाचें हें इतकेंच आसा म्हाका की दीस इज व्हेरी गूड एक्ट ही हॅड डन। म्हणजे तुमी अशें म्हणटा की आज सपोज एक बॉटल सपोज जर 100 रुपयान आसा, टॅक्स लावन ती डबल जातली आनी एकंदरीत रेट खंय तरी वाडटली, फक्त ते हेजे देवळां आतां चर्ची थंय आसा थंय, आनी म्हारग आसले कारणान ते दुकानाचेर शॉपाचेर कोण वचचो ना आनी मागीर ती बंद पडटली अशें ना हांव कितें उलयतां, बार्राचो रेट म्हणना, हांव म्हणटा एक्सायज ड्युटीज, जो एक्सायज तांकां ड्युटी आसता पळय तो वाडटलो। ताणें सोऱ्याचो रेट वाडयता अशें म्हणूंक ना, एक्सायज ड्युटीज वाडयल्या उपरांत तुका जर लायसन्स रिन्युवलाक ते ड्युटीज तुका भरपाकूच जाय। तूं जर 100 भरतालो तुका मागीर 200 भरचे पडटले, म्हणजे तुजे प्रॉफीट मार्जिनांतल्यान तुका भरचे पडले, तर तूं घरा कडेन व्हरतलो कितें, बायले भुरग्यांक पोसतलो कितें? डायरेक्टली उलोवचें म्हटलें कशें आसा, दीस इज अ गूड स्टेप। आमी म्हणटा देवळा कडेन, चर्ची कडेन, स्कॉलां कडेन जी बार्रां नाका म्हणटा, हो एक बरो उपाय आसा बार्रां बंद करपाक थंयसरली। पूण शेवटी ही बार्रां पळय आतां देवळा कडेन, मंदिरा कडेन आसा, स्कॉला कडेन म्हणटा, पूण बाकीच्या बार्रांक हेंचो इफेक्ट जावचो ना? कसो जातलो? जेन्ना हें वाडयलें म्हणटा पळय आतां प्रश्न कसो आसा, शाळें कडेन बार्रां नाका, प्रश्न कसो आसा देवळां कडेन बार्रां नाका, प्रश्न कसो आसा चर्ची कडेन नाका, मस्जिदी कडेन नाका,
हांव बाकीच्या बार्रांचें कांय उलयना, पूण ही जी बार्रां जी आसलेली प्रविधाना प्रमाणे काँग्रेस गव्हर्मेंटान 80s तांकां परमिशनां दिल्ली. सो आयज जर तेंच्यो ड्युटीज वाडटा आनी खंय तरी तेंच्या कडेन ते भरणा कारणान जर ही बार्रां बंद जाता तर हेतून वायट कितें आसा? शेवटी आमकां कितें जाय? आमची भुरगीं खंय तरी वायट मार्गाक लागूंक जायना. आमकां कितें जाय? आमच्या देवळा कडेन, आमच्या चर्चीं कडेन, आमच्या मस्जिदी कडेन हे सोरो म्हणजे जे मद्रपान आसा हें लोकांनी करचें न्हू. तर दीस इज ऑल्सो अ गूड स्टेप अशें तुमकां दिसना? कायदो सगळ्यांक सेम आसता. कायद्या प्रमाणेच जाल्लें आनी एक्झिस्टिंगान जर तो हे वाडयता तर म्हाका दिसना हेजेर कसलो प्रश्न येवपाक जाय असो. नॉन एक्झिस्टिंग जे आसता पळय ताका न्हय परमिशन दिवपाचें अशें कितें करूंक जाय. नये परमिशन दिता म्हणून तेणी खंयच उलयलेलें ना. तुम्ही एकदा परत काढून पळोव येता. आसा तेंचेर ड्युटीज वाडयला म्हटला. हे जे कोण म्हणटा पळय नवी परमिशनां बी, आय थिंक दे आर जस्ट मेकिंग सम कायंड ऑफ नॉयज. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताचे नांव जे खराब करपी जे लोक आसा हे नाका त्यो गोश्टी उलयता. म्हाजें तांकां रिक्वेस्ट आसा, परत एकदां तुमी स्टडी करा. प्रविधान पळया, 80सांतलो जो लॉ मेकिंग सेन्स आशिल्लो तो चॅक करा आनी काँग्रेस गव्हर्मेंटान कशी लायसन्सां दिल्ली हेजेर बी एक लक्ष घाला. देन यू क्वेश्चन मी, आय विल आन्सर यू.